आंतरराष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र खाद्य सुरक्षा आणि अनुप्रयुक्त पोषण FSSAI, न्यूट्रिशन सोसायटी ऑफ इंडिया, गोंय प्रांत आणि गोंय गृहविज्ञान महाविद्यालय हांच्या वतीन सगळ्यांक राष्ट्रीय पोषण म्हयन्याची परबी। ह्या 2025 सालांत दर एका मनशाक आमची नमळायेची मागणी की तांणी पोषक आहार, शारीरिक व्यायाम आणि योग्य जीवनशैली आपणावन आपल्या भलायकेची राखण करची। ह्या पासत गरज आसा ती म्हळ्यार उण्यांत उणें साखर, मीठ आणि तेल तुपाचें सेवन करपाचें। जर तांचें सेवन चड प्रमाणान केलें जाल्यार लठ्ठपणा, ताका आमी ओबेसिटी म्हणटा, चड चरबी जाता, काळजाची दुयेंसां, चड रक्तदाब, डायबिटीज ह्या सारकिल्या दुयेंसांची लागण मनशाक जावं येता। तशेंच लिव्हर आनी किडनी ह्या अवयवांचेरूय परिणाम जावं येता। लक्षांत दवरात, लठ्ठपणा पासत हेर दुयेंसांक पालवी मेळटा। आमकां गरज आसा सगळ्या पोषक तत्वांची, जांचें प्रमाण थारायिल्लें आसा इंडियन काउन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च हांणी। ही तत्वां जावन आसात कार्बोहायड्रेट, प्रथिनां, मिनरल्स किंवा खनिजां, विटामिन्स आणि हांचे बरोबर वयामाना प्रमाणे उदक पियेवपूय तितलेंच गरजेचें आणि दर एका मनशान कमीत कमी 2 लिटर तरी दिसाक उदक पिवचें। कार्बोहायड्रेट सिंपल आणि कॉम्प्लेक्स आसता। जितले सिंपल तितले हे कार्बोहायड्रेट वायट। आणि हाजें एक उदाहरण म्हळ्यार साखर। आहारान 15 ते 20 ग्राम वयर साखरेचें प्रमाण आसचें न्हय। चड साखर खाल्ल्यान दातांक किडूय लागता। जायते जाणांक दिसता साखर न खाता गोड खाल्यार जाता म्हणून, पण तें तशें न्हय। 10 ग्राम गोड किंवा 10 ग्राम साखर ह्यो 40 कॅलरीजच दितात। च्या किंवा कॉफी पिता आसतना तातूंत भितर कमीत कमी साखर किंवा न साखर घालताय च्या कॉफी पिल्यार जाता। ताजे वाट्याचें गंजन, वेलची असले जर कितें वापरलें जाल्यार च्याक बरो वास येता आनी तातूंतल्यान आमकां साखरेची कमतरता आसा हें लक्षांत येना। तशेंच गोड पदार्थांनी जे आमचे ट्रेडिशनल पारंपारीक ज्यो रेसिपीज आसा तातूंत सुद्दां गोडसाणी खातीर साखर किंवा गोड हे कमीत कमी वापरात। कॉम्प्लेक्स कार्बोहायड्रेट हाजें उदाहरण म्हळ्यार डायटरी फायबर, जांकां रेशा म्हणटा, जे आमकां फळां, भाज्यो आनी अख्खी कड्डणां खाल्यार मेळटा आनी जाचो पुराय फायदो खाणाऱ्याक मेळटा। रक्तांतल्या साखरेचें किंवा कोलेस्ट्रॉल जेन्ना रक्तान वाडटा ताजें प्रमाण करपाची क्षमता ह्या फायबरान आसा। आतां येवया फॅट, जाका जी आमकां तेल तुपाच्या माध्यमांतल्यान मेळटा। ह्या फॅटाचे 3 प्रकार आसा: सॅच्युरेटेड फॅट, अनसॅच्युरेटेड फॅट आणि ट्रान्स फॅट। अनसॅच्युरेटेड फॅट हें बरें जावन आसा, तरी पूण तेलां तुपां आमी 25 ते 30 ग्रॅमां वयर दर दिसा खावची न्हय। आनी जर एका मनशाक कोलेस्ट्रॉलाचो प्रॉब्लेम आसा किंवा ताका लठ्ठपणा आसा जाल्यार ताणें तर आनी हें तेल तूप उणें करचें। आमकां घरान तळपाची संवय आसा, भजी काडात, बटाटवडे काडा किंवा समोसा काडात, तर हे प्रकार तळटना कमीत कमी तेल वापरचें आनी चड तेल चड उरलें जाल्यार तें परत परत तेंच तेल गरम करचें न्हय, म्हणजे जाका आमी रिहिटींग म्हणटा। हें रिहिटींग केल्ल्या कारणां खातीर कांय अशे पदार्थ तयार जाता जे आमच्या भलायकेक बरे न्ही। मीठ फक्त एक ल्हान कुलेर म्हळ्यार 5 ग्रॅम दर दिसा खावचें। तातूंतल्यान आमकां जें सोडियम म्हणून एक खनिज जाय तें योग्य त्या प्रमाणान, म्हणजे 2 ग्रॅम सोडियम मेळटा 1 कुलेर मिठांतल्यान, तें योग्य प्रमाणान आसा आनी हाजे खातीर मीठ चड खावचें न्हय। अशें केल्ल्यान आमची भलायकी इबाडपाक शकता। परत एकदां सांगता, तळिल्ले प्रकार कमी करचे आनी आतां एअर फ्रायर सारके माध्यमां आसात तातूंतल्यान जर आमी तळ्ळें जाल्यार तेलाचो वापर खूब कमी जाता। भुरग्यांच्या आहारान मिठाचें प्रमाण मातशें कमी आसचें।
आणि सालाद, फळां, चिप्स हे खातना थोड्यांक संवय आसा की ताजे वयर मीठ घालतात. की ही संवय बरी न्ही आनी ती बंद करची. तशेंच प्रक्रिया केल्ली खाणां किंवा पेयां जांकां आमी प्रोसेस्ड फूड्स म्हणटात, हातून तेलां, वनस्पती, साखर, मीठ हांचो वापर अती आसता आनी हीच खाणां भुरगीं तशीच नोकरी करणारी मनशांय खूब खातात. ह्या खाणांनी कॅमिकल प्रेजर्वेटिव्हसूय आसता आनी हे जे प्रेजर्वेटिव्हस आसता ताजो दुश्परिणाम अती वायट आसता. सो ह्यो ज्यो खावपाच्यो आमकां संवयो लागल्या त्यो बऱ्यो न्ही आनी ह्या पासत खूब दुख्ख जाता. प्रत्येकान फूड लेबल वाचचें आनी जाणविकाय करून घेवची की ह्या खाणांनी कितें आसा ज्या पासत आमची भलायकी पिड्ड्यार जावं येता. तर आमच्या आहारान नेमान अख्खी कड्डणां, पालेभाज्यो, फळां, चड करून क जीवनसत्व म्हळ्यार व्हायटमीन सी आशिल्लीं आंबट फळां, बियाणी जशें काय तीळ, हळीव, सोणबियां, दूद, अंडी, नुस्तें आसचें. दर एका मनशान दिसाक कमीत कमी 45 मिनटां व्यायाम करचो. मतीन दवरात, आमची भलायकी आमच्या हातान आनी मनान आसा. त्या पासत चडांत चड म्हायती पोशक आहारा बद्दल आसची हें गरजेचें. चलात तर आयच्यान संकल्प करात की तुमी पोशक आहार घेतली म्हणून.